दीस सोमार ऑक्टोबराची 7 तारीख 2024 पहिले वासप कलातगरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासप अध्याय 1 वाक्य 57-12 पर्यंत। ख्रिस्ताचे दयेन तुमकां आपोवणें दिल्ल्या बापाक इतले वेगी सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान तुमी धांवतात तें पळोवन हांव भोव चड आजाप पावतां। दुसरीच म्हणली सुवार्ता आसा म्हणून न्ही, पूण थोडे जण तुमकां साळवयतात आनी क्रिस्ताची सुवार्ता बदलूंक प्रयत्न करनासात। पूण आमीच जावन वा सर्गींत जावन आयिल्लो देवदूत जावं आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते शिवाय कोणीय दुसरी एक परगट करीत जाल्यार ताचेर शिराप पडूं। येदळूच सांगलां तेच परी परत्यान हांव तुमकां सांगतां, तुमी मानून घेतले ते सुवार्ते शिवाय कोणीय दुसरी एक तुमकां परगट करीत जाल्यार ताचेर बहिष्कार पडूं। तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता? मनशाक की देवाक? हांव कितें मनशाची सबाशकी जोडूंक पळयतां म्हूण तुमी चिंतात? आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदतां जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही। पवानो, हांवें तुमकां परगट केल्ली ती सुवार्ता मनशातावन उबजल्ली न्ही म्हूण तुमी समजा जाय, कित्याक म्हाका ती खंयच्याय मनशातावन मेळ्ळेली न्ही। कोणीय म्हाका ती शिकयल्ली न्ही, बगार जेजू क्रिस्तानच म्हाका ती उगडावी केल्ली। देवाचें उतर हें, देवाचेर व्हड उपकार। किर्तन 111 1b-2 7-8, 9-10c। श्लोक। सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता। सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्घां दितां। जमलेल्या भक्तिवथांचे सभेन तुका हरसितां। सर्वेस्पराची कृतियां श्रेश्ठ आनी वर्ती, तांतू आनंद भोगतल्यांनी ती नियाळली। श्लोक। सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता। नितीची आनी सताची ताची कृत्यां, विश्वासपणाची ताची विधी नियमां, सासणाच्या सासणाक ताणें ती ठरायल्यांत, सता निती प्रमाणे ती मांडून हाडल्यांत। श्लोक। सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता। सर्वेस्परान आपले परजेक सुटका दिल्या, आपले करार सासणाक ताणें थीर केला। पवित आनी भयंकर ताचें नांव, ताची स्तुती सर्वय काळांक बाळटा। श्लोक। सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता। शुभवार्ता। लुका प्रमाणे शुभवार्ता अध्याय 10 वाक्य 25-37 पर्यंत। एक दीस शास्त्र्यां भितरलो एकलो उठोन जेजूची परिक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मिस्त्री, सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका सवाल केलें, नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा, तूं तें कशें समजताय? ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या अत्म्यान, सगळे तुजे सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवासो तूं मोग कर, आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्यासोय तूं मोग कर। जेजू ताका म्हणालो, सारकी तुजी जाप, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडतलोय। पूण तो आपले सवाल समा म्हणून दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुसलेमातावन येरिकोक देवन वताना सोरांच्या हातान सांपडलो। ताणी ताचे सगळे नाग आयले, ताका मारन घाय केले आनी अर्दो जीव करन ताका सोण गेले। अशें आसता एक याजक ते सुवाटेन देवन वतालो, ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगलेन चलतस रावलो। तेस परी
एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसऱ्या बगलेन चल्लो। शेकी ते वाटेन वेतालो एक समारियागार, ताचे सरशी पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो। लागींसर ताच्या घायांक तेल आनी वायन वतून ताणें बांदलें। उपरांत तो ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली। दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुप्याची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करसिताय तें पाटी येतना हांव तुका फारीक करता। ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातांत संपडल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता? शास्त्र्यान जाप दिली, ताची दया केली तो थवळ जेजून ताका सांगलें, वोस आनी तूंय तशेंच कर। नियाळ सरगरजाची वाट सेजाराच्या अंगणांतल्यान पाशार जाता म्हणल्यार आयच्या वांजेलान स्पश्ट रितीन कळोन येता। सासनीक जिवीत जोडूंक सगळे आमच्या काळजान, सगळे आमच्या आत्म्यान, सगळे आमच्या सक्तेन देवासो आनी पेल्यासो मोग करूंक आपुणें आमकां लाबलां। क्रिस्ती जिवीत एक सुरपणाचें न्ही, जेजूचें संवसारी जिवीत कश्ट सर्व ताणें पेल्या पासून सोंसले। जेजूचे पाटलावदार जाल्ले आमकां ही एक देख, केवल तुज्या सलवासावा खातीर वावुरतना तुज्या पेल्यासय उडास दवर। ह्या स्वार्थी संवसारांत हांव म्हजें म्हणलें विसरून आमचें आनी आमी म्हणलो मनोभाव आपणावंक कश्ट। गलत घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आयकल्ल्या वरी आमचें आमी म्हणली जाणवाय मनशातावन संवसारातावन मेळची भोव कश्ट। ही जाणवाय केवळ क्रिस्तातावन मात्र उगडापी जाता। बऱ्या समारियागारा परी पेल्याच्या कश्टांक आमी सुरसुरे पावया, आमचे तांकी प्रमाणे तांच्या कश्टांनी मजत करया। अशें वोस आनी तूंय तशेंच कर म्हणली जेजूचीं उतरां सदांच उडास दवरून पेल्याचे कुमकेक पावूंक देवासो आदार मागया।